राज्यांत एसटी समाजाचो विशय तडीक लागपाचें नांव घेना. जायत्या आश्वासनांचो पावस पडोन लेगीत गेलो, पूण आजून तांची झूज चालूच आसा. आतां आदिवासी मंत्रालयाक मुखेलमंत्र्यान पत्र बरयलां. पत्रा वरवीं तरी आमकां न्याय मेळटलो अशी आस्त तांणी दवरल्या, पूण केन्ना हें मात वेळच सांगतलो. धनगर समाजाक अनुसूचित जमातीचो दर्जो दिवपाचो गोंयचो प्रस्ताव भारतीय महानिबंधक आनी केंद्रीय आदिवासी वेव्हार मंत्रालयान अधिकृतपणान न्हयकारला. ताका जाप दितना गोमंतक धनगर समाजोन्नती मंडळान मडगांवांत बसका घेतली आनी वांगड्यांनी ह्या आरक्षणाची गरज आसा अशी खर मागणी केल्या. समाजा खातीर एसटी दर्जा संबंधीत चर्चा अजूनय चालू आसा अशें मुखेलमंत्री सावंत हांणी सांगिल्लें. प्रामुख्याने डिसिजन अशी घेतले आसा की आमी फाल्यां साकूनच 40 आमचे मतदारसंघ आसात, त्या 40 मतदारसंघातले त्या भागाचे जे लोक आसात, आमचे धनगर बांधव आसात, त्या धनगर बांधवांनी आपले पर्यंत सगळे आमचो मेमोरंडम आमी तयार केल्लो आसा की आज पर्यंत आमचेर कसो अन्याय जाल्लो आसा. आयज आमी धनगर समाज गेल्या कितलीं वर्सां आमी एसटी स्टेटस मागतात आनी तेजे उपरांत 2003 जे 4 समाजातले म्हणजे घाकू वेदांतले 3 समाज इनपूट जाले. आमकां कांयच वायट ना, कित्याक आमी 4 भावांतले 3 भाव इनपूट जाले. आमी सगळीं म्हणटात आमची 4 भाव आसली, 4 भावांची लढाई आसली, 3 भाव इनपूट जाले, ते बरेंच जालें. पूण आमचे आज न्हू फाल्यां जातले हे आमी सगळीं उलयी. पूण आयज एक आमकां वायट अनुभव येयलो आनी पूण आमकां एक वायट न्यूज आयकपाक मेळ्ळो की आमचो प्रपोजल रिजेक्ट जालो म्हणून. पूण ते आयकले उपरांत आमकां एक शॉक सो सगळ्यांक की गेली 23 वर्सां 2003 ते 2026 23 वर्सां आमी फॉलोअप करीत आसात. ताच्या पयलीं करीत जालेच, पूण आतां हे 23 वर्सां भितर ज्यो क्वेरीज काडल्यो, ज्यो 8-9 फावटी जे आरजीआयन आमकां क्वेरीज काडून परत धाडप जाल्ल्यो, त्या तितल्या क्वेरीजची आमी रिप्लाय दिल्ली. तितल्या तुटयेंची आमी बऱ्यापैकी सामकी पॉझिटिव्हली रिप्लाय दिली आनी शेवटी आमकां सगळें क्लियर जाले उपरांत अशें आमकां दिसपाक लागलें की आज पर्यंत आमी आरजीआय आमचे कडच्यान आरजीआय आमकां तुटी काडून परत धाडी, त्या सगळे तुटीचें आमी निवारण केल्लें. पण खंय तरी एक आशा वाडलेली आमची आतां आमकां एसटी स्टेटस मेळटलो म्हणून. पूण जेन्ना आमकां एक लेटर येयलें आनी कळ्ळें आमकां की ट्रायबल मिनिस्ट्रीने आमचो प्रपोजल रिजेक्ट केला म्हणून, शॉक लागलो खरो. पूण तेजे उपरांत जेन्ना आमी डिटेल गेले तेन्ना तशें रिजेक्ट तो चुकीचें आसलें, कित्याक आरजीआयन आमचो रिजेक्ट केलो नासलो. आरजीआयन फक्त क्वेरीज काडली, हेजे पयलीं 8 फावटी काडली आनी ही 9वी क्वेरीज काडली आनी त्या क्वेरीजक लागून क्वेरीज काडून परत धाडली. पूण आरजीआय ट्रायबल मिनिस्ट्रीच्या चुकीन काय कितें कळ्ळें समजलें ना, तेमी ती रिजेक्ट म्हणून हें करून धाडली. पूण तेन्ना रिजेक्ट एक्चुअली नाशिल्ली ती. पूण तेन्ना जेन्ना हें लक्षांत येयले उपरांत आमच्या मुख्यमंत्र्या कडेन मेळप जालें. आमी खूब सीएम आमकां सगळ्यांक घेवन आमच्या डेलिगेशन घेवन आमकां ट्रायबल मिनिस्ट्रीक मेळ्ळें आनी ट्रायबल मिनिस्ट्रीक ते सगळे सविस्तर तेमी नदरे हाडून दिले. आनी तेजे उपरांत एक सीएमान सुद्दां एक बऱ्यापैकी एक आपले प्रमाणे एक तांकां पत्र लेटर बरयल्लें आसा ट्रायबल मिनिस्ट्री की तुमी चुकीचें हें कळीत केल्लें आसा की आरजीआयन आजुनूय हो प्रपोजल ड्रॉप केला म्हळ्यार रिजेक्ट केलो ना, पूण तुमी फक्त क्वेरीज काडली. तुमी आमकां कॉम्युनिकेट करता आसतना हें रिजेक्ट म्हणून सांगलां, हें चुकीचें आसा. तेन्ना आमचे हें सारकें तुमी रिकन्सिडर करा आनी ताबडतोब तें ओपन करून आमच्या खातीर हें परत जें कितें आसा तें तुमी दुरुस्त करा. हें ऑलरेडी रिक्वेस्ट बरें स्ट्रॉंग लेटर आमच्या मुख्यमंत्र्यान बरयल्लें आसा आनी त्या आदाराचेर आमकां जी आस ज्या आसा ती आमची आनी वाडलेली आसा. जे आमकां पयलीं दिसत की आमचेर अन्याय जालो तो दूर जातलो आनी आतां तर आमकां म्हणजे मदींच जेन्ना ह्या येयल्ली कारणांनी खूब कन्फ्यूज जाल्ले आमची फूल समाज. पूण आतां जेन्ना परत एक फावटी आशेचें किरण आमकां दिसता इतलेच खातीर की सीएमान तांकां लेटर बरयल्लें आसा की तुमी हें चुकीचें केल्लें आसा आनी तेन्ना ताका लागून फुडें हें तुमी चालू करा आनी तें इन्क्लुजन करा तितले बेगीन. हेजे खातीर आमी आयची मिटींग घेवन हें थारिल्लें आसा की प्रत्येक मतदारसंघाचे जे आमदार आसात त्या मतदारसंघात आमचे त्या भागाचे त्या तालुके कमिटी जी आसतली ती तांकां वचून मेळटली आनी तेमी सगळ्यांनी फुडाकार घेवचो. तेमी सीएमाक म्हणचे की जाता तितले बेगीन जावपा जाय. तेमी पाशाच काडले आसतले ते पळयात. तुम्ही सरकारान आसून सुद्दां तुमचेर अन्याय जाता. म्हजेर अन्याय न्हू, समाजाचेर अन्याय न्हू, समाजाचेर अन्याय संपूर्ण अन्याय जालो तो जालो न्ही. आतां न्ही पयलीं जायता तेच सांगलें. पण स्टँड म्हळ्यार कशें आतां सद्या आमी प्रत्येकाक वचून आमी तांकां सगळी घालतले आपले ते तालुक्याचे हे भागांनी आनी तांकां सांगतले बाबा तुमी फक्त धनगर समाज सहानुभूती दाखोवन जावची ना. खऱ्या मना पासून तुमी जर आसात
जाल्यार तुमी तुमचे परीने प्रयत्न करचे पडटले. मुख्यमंत्र्याक सहकार्य खांद्याक लावून म्हणटाचे हें करचें पडटलें, साथ दिवचे पडटले की सीएम तर आपली परी करता, तुमी ताका हें करचें पडटलें. तुमी खंय तरी स्टेटमेंट काडचो पडटलो, बाबा धनगराचो अन्याय जाला अशे पद्दतीन करपा न्हू. तूं म्हणटा जाल्यार तुमी ओपनली भायर सरपा न्हू, हीच आमची अपील आसतली. फुडें वचून तुमी हांगाच गव्हर्मेंट आमचो आहा, वयर आमचो आहा म्हणटकीर तुमी आमचेर अन्याय जाला तो दूर करा अशी हीच विनंती आमी सगळ्यांनी करतले. गोवा 365 खातीर कृष्णा नाईक, मनीषा जाधव आणि अरुण नाईक.